बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तांग कर्मेलीत याजकांचे नावे हांव फादर स्टीवन पेरेरा ह्या दिसाचो प्रणाम पाठवून देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत मागता. कार्मेल प्रेरण तुमकां स्वागत. आज जुनाची 30 तारीख, सद्या 13व्या हप्त्याचो बुधवार. आयचो दीस इंटरनॅशनल डे ऑफ पार्लिमेंटेरियनिझम म्हणून संभ्रमतात. तशेंच रोमाचे पवित्र सभेचे प्रथम रक्त साक्षी हांचो उडास आमी काडटा. तांचे मरण 64 इसवेन जालें. तांचे मार्तीरपण. भोवन आनी भयणीनो, आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरता. आमच्या नियाळाक आज आसचो वांटो उत्पत्ती पुस्तक 20 अध्याय 5वी वळ उपरांत 8 तावन 20 वळी पर्यंत चित दिवन आयकुया. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसो. इसाक जल्मतना आब्रामाची प्राय 100 वर्सां. भुरगो वाडलो आनी आवयचो पानो ताणें सोडलो. इसाकान पानो सोडलो त्या दिसा आब्राहमान एक व्हड जेवण दिलें. एक दीस इजिप्तकार आगारा उदेशी आब्राहमाक जल्मल्लो पूत इश्माएल साराच्या पुता इसाका लागीं खेळतलो. सारान हें देखलें आनी आब्राहमाक तिणें म्हणलें, हे साकर्णीक आनी तिच्या पुताक भायर घाल. हे साकर्णीच्या पुताक म्हज्या पुता सोवें दायजाचो वांटो मेळोवंक नजो. ही उतरां आयकून आब्राहमाक कठीण दूख भोगलें, कित्याक इश्माएली ताचो पूत जावन आसलो. पूण देवान आब्राहमाक म्हणलें, तुज्या पुताक आनी साकर्णीक लागून तूं दुखेस्त जायनाका. सारा कितें सांगता तें आयक, कित्याक हांवें बासयलेली संतत इसाका उदेशी तुका मेळटली. साकर्णीच्या पुताची संतती एक व्हड राष्ट्र जायशें करतलो, कित्याक तोय तुजो पूत. दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें आब्राहमान काणाची बुती आनी उदकान भरलेली सामड्याची पोती आगाराक दिली आनी भुरग्याक तिच्या कांदार दवरून तिका धाडली. ती गेली आनी बेहर्शेबाच्या आरण्यांत भोंवूंक लागली. उदक काबार जातच तिणें भुरग्याक एका झाडा मुळाक दवरलो आनी सुमार 1 फर्लंग पयस वचून ती बसली. आपणा इतल्याक ती म्हणाली, म्हज्या भुरग्यान म्हज्या दोळ्या मुखार मरचें पळोवंक म्हज्यान सोंसूंक जायना. थंय ती बसून आसतना भुरग्यान व्हडल्यान रडोवंक सुरू केलें. भुरग्याचें रडणें देवान आयकलें आनी देवदूतान हागाराक उलो करून विचारलें, कितें जालें हागार? भियेनाका. भुरग्याचें रडणें देवान आयकलां. उठ, भुरग्याक व्हंकल आनी ताका शाबीत सांबाळ, कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. देवान तिचे दोळे उक्ते केले आनी तिणें उदकाची एक झर पळयली. थंय वचून तिणें उदक काडलें आनी भुरग्याक पियोंक दिलें. देव त्या भुरग्या सोवें आसलो आनी तो वाडलो. आरण्यांत ताणें वस्ती केली आनी एक निपूण शिकारेकार तो जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी उत्पत्ती पुस्तकांत अब्राहमा विशयंत आमी नियाळ करून आसा. आयच्या दिसा अब्राहमाक जल्मल्ल्या दोगां भुरग्यां मदें उपजल्लो गालाटो आनी हाचो परिणाम कितें म्हणून आमकां आयकूंक मेळ्ळें.
आमकां येदोळूच कळीत आसचे प्रमाणे साराक भुरगीं जावंक नातल्लीं आनी त्या वेळार सारा म्हणटा घे म्हज्या साकरणीक हागराक तिचे सोवें तूं न्हीद आनी तिचे मुखांत्र तुका भुरग्याक जल्मय म्हूण. हे आमकां आतांच्या काळार आजाप कशें दिसूंक पुरो. कशें बायलेन तिच्या साकरणीक आपणाच्या घोवा सोवें न्हिदोवंक दिवचें आनी त्या मुखांत्र भुरग्याक जल्माक हाडचें. आमच्यान हें चिंतूंक जायना, सोंसूंक खंडीत जावचें ना. पूण त्या काळार दस्तूर तशी आसली. त्या देखून बायबलांतल्यो थोड्यो संगती आमकां वाचतना विचित्र कशें दिसूंक पुरो. पूण त्यो संगती आमी त्या काळाच्या संस्कृते सोवें समजुचे सोड न्हू, त्या भायर ते समजूंक कश्ट. तशेंच हांगाय त्या काळार असली एक संस्कृती आसली आनी त्या प्रमाणे सारा आपल्या साकरणी हागराक अब्राहमाक बायल कशें न्हिदोवंक दिता. आता तांच्या मिलना वरवीं इश्मायल जल्मलो. आता आज जे कितें घडीत आमी वाचता तें घडतना इश्मायलाक सुमार 16 वर्सां प्राय 16 आनी इसाकाक सुमार 3 वर्सां प्राय. हांगासर सांगला पळया, इसाक जल्मतना अब्राहमाची प्राय 100 वर्सां. भुरगो वाडलो आनी आवयचो पानो ताणें सोडलो. इसाकान पानो सोडलो त्या दिसा अब्राहमान एक व्हड जेवण दिलें. त्या काळार सुमार 3 वर्सां म्हणसर भुरगीं आवयचो पानो चिवतालीं. इंग्लिशान ताका वीनिंग म्हणटात. सो 3 वर्सां जाताना भुरग्यांनी पानो सोडचो आसलो आनी तांच्या दस्तुरे प्रमाणे एक जेवण करचें आसलें. कशें हिंदू संस्कृतेंत एक चेडूं प्रायेक पावल्ल्या वेळार संभ्रम करतात, तशें हांगा भुरग्यांनी पानो सोडच्या वेळार एक संभ्रम करचो आसलो. भुरगो आतां ताचे भुरगेपणाचे दीस संपोवन मुखल्या हंताक पावला, भुरगो वाडला, संतोष पावचो एक संकेत. त्या प्रमाणे हांगा अब्राहम जेवण करता. सो आता अब्राहमाची प्राय 103 वर्सां 103. तशेंच इसाकाची प्राय 3 वर्सां आनी इश्मायलाची प्राय 16 वर्सां. आता कितें जाता, दोगां भुरगीं एकाच घरा न्ही, आनी ह्या संदर्भार भुरग्यांनी खेळचें, खेळतना झगडून पडचें, एकल्यान आनी एकल्याक मारचें, एकल्यान ताच्या आवय कडेन वचून दुरां दिवची, ते दळा त्या आवयन येवन ह्या भुरग्याक मारचें वा अशें तांचे मदें गलाटो जावचो, हें सामान्य. हें सामान्य. आनी तशेंच घडलें हांगाय. इश्मायल हागाराचो पूत, इसाक साराचो पूत. बापूय एकलोच. बापूय एक्चुअली कात्रेन शिरकता ह्या संदर्भात. कितें म्हळ्यार ताका हागाराक सपोर्ट करूंक न्ही, हांगा साराक सपोर्ट करूंक न्ही. कितें म्हळ्यार दोगी पूत ताचे तावनूच जल्मले. आता हांगा कितें जाता गे म्हळ्यार इश्मायल इल्लो गटमूट भुरगो. कितें म्हळ्यार ताका 16 वर्सां प्राय.
इसाक ल्हानसो भुरगो 3 वर्सां प्राय. तशें म्हणटाना गालटोकन पडटना इश्माईलच इल्लो घटमूट जाता. आनी ल्हान आसच्यांनी इल्लें रडोवन वचून आवय कडेन दुरां दिवचें सामान्य. हांव म्हज्याच भुरगेपणाचो उडास काडटां. म्हज्या व्हडा भावांनी आनी भयणींनी आमी 6 जाणां भुरगीं, 2 व्हड भयणी आनी 3 व्हड भाव म्हाका. आनी हांणी कांय दूख लायिल्ल्या वेळार हांवें मांय कडेन वचून रडचें आसलें. तशेंच घडता हांगाय. आनी ह्या संदर्भार सारा एका रितीन मोसोर पावता. आतां इश्मायल मालगडो पूत जाता, इसाक दुसरो पूत जाता. हो इश्मायल मुखार म्हज्या पुताक सकयल घालन तोच्चो मुखेली जायत जाल्यार म्हज्या पुताक येवचो आसचो आस्तीचो वांटो तोच्चो ओढण घेत जाल्यार खंडीत जावन एक आवय तिच्या भुरग्याचें बरेंपण पळयता. न्ही, तिच्या भुरग्यान उंच वचोचें, तिच्या भुरग्यान शिकपाक मुखार येचें, तिच्या भुरग्यान समाजेन नांव जोडिचें, अशें एका आवयचें सामान्य चिंताप तें. सारान आज अशें चिंतल्ल्यांत कांय वायट ना, तें सामान्य स्वाभाविक जावन एक आवय आपणाच्या भुरग्याचें बरेंपण पळयता. आनी त्या देखून आज ती म्हणटा, हे साकर्णीक आनी तिच्या पुताक भायर घाल. हे साकर्णीच्या पुताक म्हज्या पुता सोवें दायज असो वांटो मेळोवंक नजो. देवान बसयल्ली सोडवून अब्राहम आनी सारा आनी तांचे मुखांतर जल्मच्या पुता मुखांतर. त्या देखून सारा म्हणटा, या साकर्णीक आनी तिच्या पुताक हांगा तावन भायर घाल. आता ही उतरां ऐकून अब्रामाक कठीण दूख भोगता, कित्याक म्हळ्यार दोगी ताचे पूत. पूण आखरेक अब्राहमान देवाचें आयकचें पडटा आनी देव म्हणटा जें कितें सारा सांगता ते प्रमाणे कर म्हूण. म्हळ्यार जें कितें सारान सांगल्लें तें सारकें आसा. आतां आमी चिंतूंक पुरो मुगाळ भोवन आनी भिडून हो कोलो न्याय गी म्हूण. न्ही, इश्मायलान कांय अन्याय करूंक ना, कित्याक सारानच हागाराक अब्राहमाक दिल्लो आनी तिचे मुखांतर भुरगें जल्मय म्हणलें. आनी आतां ह्या भुरग्याक आनी आवयक तांचे इतल्याक वचोंक सोड म्हूण सांगल्यार हांगा तूं कसलो न्याय गी. भोवन आनी भयणीनो, हातूं न्याय कितें अन्याय कितें म्हणून समजूंक वेच्या की हांव तुमकां आनी एका विशयाचेर चिंतूंक आपोवणें दिता. तें कितें गी म्हळ्यार गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावलो जें कितें आज आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें त्या घडिताचो तो उल्लेख करता. ते वाचप गालातकारांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत आसा. गालातकारांक बरयल्ल्या पत्राच्या 14 अध्यायांत वळ 20 आनी 1 तावन 30 आनी 1 पर्यंत आसा. ते वाचया आनी तेदना जें कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें घडीत आसा तें समजूंक सुलाभ जाता. हांवें म्हळें हांगासर अन्याय वा न्याय, नीत अनीत उलोवच्या की सांत पावलो ह्या घडिता मुखांतर आनी एका रितीच्या चिंतपाक आमकां आपोवन व्हरता. कितें तें हांव गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचतां. chapter 4 verse 21 onwards.
नियमशास्त्र काल जिवंक आशेतेल्यानो सांगा म्हाका. नियमशास्त्र कितें म्हणटा तें तुमी आयकूंक नावे. तातूंत अशें बरोवन आसा, अब्राहमाक आसले दोग पोतू, एकल्याची आवय गुलाम चेडू हागार, दुसऱ्याची आवय स्वतंत्र स्त्री सारा. गुलाम चेडवाचो पोतो सैंबा प्रकार जल्मलो. स्वतंत्र स्त्रीयेचो पोतो देवाचे बसवणेचो फळ जावन जल्मलो. वैगी देवान सोडवून बसयल्ली कोणा मुखांतर? अब्राहम आणि सारा मुखांतर. आम्ही ते येदोळूच आयकलां. अब्रामाच्या घरात एक जण सैरे आयिल्ले आणि थंयसर अब्रामाक सांगले की येवच्या वर्सा सारा या वेळार एका पुताक गर्भेस्त जातेले म्हणून, वा प्रसूत जातेली. पळया, देवान दिल्ली बसवणी अब्राम आणि सारा मुखांतर. तेंच हांगसर सांपावलो सांगता, गुलाम चेडवाचो पोतो सैंबा प्रकार जल्मलो. अब्रामान आणि हागारान सांगाता येवन स्वाभाविक रीतीन जल्मलो. पूण इसाक देवाच्या बसवणेप्रमाणे जल्मलो. मुखारून तो म्हणटा पळया, हे संगतींत एक प्रतिरूप आसा. कितें तें? ही दोगां दोन सोल्ल्याची रुपां. खंयचे ते दोन सोल्ले? एक सिनाय पर्वता वयर केल्ल्या सोल्ल्याचें रूप हागार. गुलामपणी आस जय जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितलेंच रूप ती. गुलामपणी आस जय जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितल्यांचे रूप ती. अरबिस्तानांत सिनाय पर्वत म्हळ्यार आतांचे जेरुजलेम शहर, हे आपल्या भुरग्यां सोबे आतां गुलामपणांत आसा. पूण सर्गींचे जेरुजलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री, ते शहर आमची आवय. हांगसर सांपावलो कितें करता की म्हळ्यार दोन रितीच्या सोल्ल्या विशीं उलयता. एक सोल्लो सिनाय पर्वत, आणि आमकां कळीत आसा देवान सिनाय पर्वतार इस्रायल प्रजे लागीं सोल्लो केल्लो आणि उपादेश दिल्ले. आनी एक सोल्लो आसा देवान आपणाच्या पुता जेजू मुखांतर केल्लो, आणि जेजू उपरांत म्हणटा की हांव पोरनो सोल्लो संपूर्ण करूंक आयला म्हूण. आणि पोरनो सोल्लो वा पोरण्या सोल्ल्याचे कायदे एका रितीन मनशाक गुलाम करताले जाल्यार नवो सोल्लो जेजू आमकां सगळ्यांक स्वतंत्र करता. तेंच हांगासर तो म्हणटा. आणि हागार त्या पोरण्या सोल्ल्याचे रूप जाल्यार सारा नव्या सोल्ल्याचे रूप म्हणून हांगसर सांपावलो म्हणटा. उपरांत तो म्हणटा पळया, तुम्ही भावा भयणीनो इसाका बरी बासवणेचे फळ जावन जल्मल्यात, तरी पूण जशें तोवळ सैंबा प्रमाणे जल्मल्लो पूत आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक दग दितालो, तशें आतांय घडता. गुलाम स्त्रियेक आणि तिच्या पुताक भायर घाल, कित्याक स्वतंत्र स्त्रियेच्या पुता सांगता गुलाम स्त्रियेच्या पुताक बापायच्या दायजांत हक्क आसूंक नजो. आमी तर भाव भयणीनो भुरगीं न्हय गुलाम स्त्रियेची, बगार स्वतंत्र स्त्रियेची. सो सांपावल हांगा म्हणटा, सैंबा प्रमाणे जल्मल्लो पूत आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक दग दिता. म्हळ्यार इश्मायल इसाकाक दग दिता. त्या देखून कितें करीचे? सैंबा प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक भायर घालीचे, आणि स्वतंत्र भुरग्यांनी स्वतंत्र भुरग्यांक कशें जियेचे म्हण. आता भोव न्हू भयणीनो, हांगसर सांपावलो आमच्या आत्मीक जिविता विशीं आणि सैमीक वडण्या विशीं उलयता.
आमी मनीस आमचे थंय कूड आसा आमचे थंय ओत्मो आसा सो थंयसर केदाळ एक झगडें आसा कशें हांगा इश्मायल कुडीचो इसाक अत्म्याचो जाल्यार या दोगांय पुतां मदें झगडें आसा ते एक पोटी मात्र गालोटो करून पडले न्ही खंडीत जावन जायते पोटी गालोटो करून पडल्या आनी हाका एक सारा म्हणटा तिका हांगा तावन धांवडाय म्हूण तशेंच आमच्या जिवितांत जायते पोटी हो एक वा हे एक झगडें चलता आमच्या अत्म्या मदें आनी आमच्या कुडी मदें कूड म्हणटा अळे थंयसर बरें आसा तें पळे म्हूण कूड म्हणटा अळे हे काम केल्यार बरें सोरल्यार बरें तुवें वेगीं पयशे जोडी येता एग्जामांत नकल काडल्यार बरें तुवें वेगीं पास जावं येता इजी जावन पास जावं येता तुवें शॉर्टकट विन्स येत तुवें वेगीं ग्रेस्त जावं येता म्हूण पूण ओत्मो म्हणटा ना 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 तशें करनाका तुका तुज्या आवय बापायन तशें शिकयल्लें न्ही बायबल तशें करी म्हूण सांगना आनी तूं इगर्ज विरोध वेताय पळया आतां हांगासर एक गालाटो आसा आतां असलें द्वंद्व आमी आसतना आमी कितें करूंक जाय कशें हागराक आनी इश्मायलाक आब्रामान भायर घालोगी तशेंच आमी कुडीच्या वडण्यांक ना म्हणूंक जाय कुडीच्या वडण्यांक आनी अत्म्याच्या प्रेरणांक आमी विंचोवन करूंक येताना अत्म्याचें प्रेरण आमी मानून घेयचें सोड न्हू कुडीच्यो वडण्यो न्हय त्या देखून हांगासर सांव पावलो म्हणटा पळया जर तूं गुलाम स्त्रियेक आनी तिच्या पुताक भायर घालशी ते दाळा तुका दायजांत हक्क मेळटले जर आमी कुडीच्या वडण्यांक ना म्हणटा तेन्ना मात्र आमी सर्गींच्या दायजाक हक्कदारां जातले नांतर ना नांतर आमी सर्गाक वचोंक साध्य ना आनी हे तितलें सुलभायेचें काम न्ही मुगाळ भोवन निबडिनो हे कश्टांचें काम त्या देखून हांगा सारान हागराक वसोंक सोडू भायर घाल म्हूण सांगतना अब्रामाक कठीण दूख भोगलें तितलें सुलाभ नातलें ताका सोडूंक तशेंच मुगाळ भोवन निबडिनो आमच्या जिवितांत केन्ना आमी अत्म्याची विंचोवन करीचें पडटा तेन्ना आमकां कठीण दूख भोगता व्हड सॅक्रिफीस आमी करीचें पडटा त्याग आमी करीचें पडटा दोनींनी पांय धरूंक जायना एका दोणींतलो पांय काडीचे म्हणटाना आमकां इल्लें कश्ट मारता पूण तसलो त्याग तसलो सॅक्रिफीस तसलें एक विंचोवन आमी करिना जाल्यार आमकां दायजांत हक्क ना तर आज तूं त्या गुलाम स्त्रिये सांगता तिच्या पुताक म्हणजे कुडीच्या वडण्यांक पयस घालूंक अरण्याक धांवडावंक तयार आसाय पळोवन निबडिनो आयच्या पयल्या वाचपाचो विशय आयच्या किर्तनांत मुखारून वेला केन्ना अब्राहमान आनी सारान हागर आनी इश्मायलाक अरण्यान सोडलो थंयसर हागार तशें इस्मायल देवाक बोब मारता आनी देव तांचो ताळो आयकता आनी तांच्या रक्षणेक येता आनी देवाचो दूत हागाराक म्हणटा की भियेनाका भुरग्याचें रडणें देवान आयकलां भियेनाका पळया कशें देव
ताका उलो मारलेल्यांचे मागणे ऐकता म्हणून. आणि तोच विशय आयच्या किर्तनांती आमकां वाचूंक मेळटा आणि किर्तनाचो श्लोक असो आसा, कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आणि सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टांच्या संदर्भार, एकसूरपणाच्या संदर्भार, बेजारायच्या संदर्भार, सलवणेच्या संदर्भार हे उतर आमकां प्रेरण जावं, आमकां धैर्य दिवं. तर आता ही चिंतना मोतीन दवरून ही कीर्तन आमी मागया. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. ताच्या सेवका भोवती वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. देव भक्तांनो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिवाक सयत उपास काडूंक पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांयच उणें जावचें ना. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. येया भुरग्यांनो, मुझे आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची भयभक्त शिकयतां. लांब आवक तुमी आशेतात वे? जायत्या वर्सांचे सुखी जिवनाक तुमी अत्रेकतात वे? कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक
तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टतल्यांक सवकासाय दी. सांजुसे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टतल्यां पसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद गेलो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अगस्टिन रॉबर्ट कर्मेलीत, डेन्सिल पिंटो बदलापूर मुंबई टाउन, क्लॅरेसा डिसोजा दोहा कटार टाउन, लुसी पेरिस गुरपूर बहरीन टाउन, लॅन्सी डिसोजा येल्लूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर सदांच आसूं म्हूण म्हजें मागणें. तशेंच देवादीन मार्सेल फर्नांडीस पांबूर उडुपी टाउन, देवादीन सेर्पिन डिसोजा नाक्रे कारकळ टाउन, देवादीन आल्बर्ट सुआरेस बँड्रा मुंबई टाउन, तशेंच देवादीन लिओन रेगो ऑस्ट्रेलिया टाउन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां एका पुरबायेचो दीस मागता. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा आनी ह्या बायबल डायरीक हर एक वर्सा तुमी पेज स्पॉन्सर रावन आमकां आदार दिते आसात. आनी ह्या योजने मुखांतर दुबळ्या भुरग्यांक, प्रत्येक जावन दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकपाक तुमी आदार दितात. ह्या बऱ्या कामांत आदार दिवंक आमी ह्या वर्सा आपोवणें दिता. तुमच्या बर्थडे दिसा, काजराच्या वार्षिकोत्सवा दिसा वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी पेज स्पॉन्सर करी येता. आमी ते हांगासर एनावन्स करता. मात्र न्ही, ती नांवां बायबल डायरीर छापता आनी तुमी स्पॉन्सर केल्ल्या लेखार आमी ती डायरी तुमकां घरा धाडून दिता पोस्टार, जावं इंग्लीश, जावं कोंकणी, जावं कन्नडा. त्या देखून तुमची नांवां, तुमची डेट्स तुमी स्पॉन्सर करचे ते म्हाका व्हॉट्सअप करा. उपरांत ऑनलायनीर तुमी पेमेंट करी येता. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. देव बरें करूं.